2 दीस जाले आम्ही पळयता की ह्या देशाचो गृहमंत्री भारत रत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हाचो अपमान केलो आपल्या स्पिचा भितर। ताणे सांगले की आंबेडकर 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 ही एक फॅशन जाल्या। आंबेडकर हे फॅशन न्ही, आंबेडकर म्हणटा ते आमचे पॅशन आणि आम्ही ताचे नाव 1000 न्ही लाख फावटी घेतले। काल ज्या पद्धतीन हे बीजेपीचे थोडे हांगा येऊन तमाशा करून गेले, वी कंडेम द एक्ट दॅट द होम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री या देशाचे संविधान ज्याच्या अंडर एक कमिटी अंडर ताणे या देशाचे संविधान बरयले, प्रत्येक मनशाचो अधिकार कितें आसा या संविधानान घातले, अशा महान व्यक्तीचे तुम्ही अपमान करता। हे दुर्दैव आमच्या देशाच्या नागरिकाचे येदा व्हडल्या महान व्यक्तीक हे मोदी सरकार वापर करता। वी कंडेम द एक्ट ऑफ अमित शाह, काँग्रेस पक्ष या देशाचो गृहमंत्री हाचे रेजिग्नेशन मागता आणि ताणे पब्लिक अपॉलॉजी करपाक जाय। आज असो दीस आसा देशाच्या इतिहासान एक काळो दीस। डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर जो आसा हो एक व्यक्ती किंवा एक फ्रीडम फायटर नासून डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हो एक विचार असलो। डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराक हे देशाचे कॉन्स्टिट्यूशनाचो आर्किटेक्ट म्हणटाले, तशेंच डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराक चॅम्पियन ऑफ सोशल जस्टीस म्हणटाले। आणि काल जे अमित शाह उलयलो तशे तरेन तांचे विचार लोकांच्या मुखार दिसता। हे विचारधारेचे विरोधान म्हाका दिसता काँग्रेसूच म्हणून न्हय, प्रत्येक देशाचो नागरीक आज उठपाची गरज आसा, बीजेपीक उत्तर विचारपाची गरज आसा आणि तांचो निशेध करपाची गरज आसा।